नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पारली पुनश्चार नमो नमो सुडवुंदारा सक्रमेंटंतम कराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पारली पुनश्चार नमो नमो सुडवुंदारा सक्रमेंटंतम कराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पारली पुनश्चार नमो नमो सुडवुंदारा सक्रमेंटंतम कराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पारली पुनश्चार नमो नमो सुडवुंदारा सक्रमेंटंतम कराच्या उंड्या रुपार करपणे हजर असून आमच्या येण्यांक राखच्या आमच्या जेजू आज आम्ही तुझे समोर येऊन पावल्या तू आमकां बेसांवान दिवंक हांगासर राखून आसाय तुझ्या मोगाचे वेगेंत घेवंक आमकां तू राखून आसाय तुझ्या कृपे बेसांवांनी आमचे जिवीत ग्रेस्त करचे खातीर तू आमकां हांगासर राखून आसाय आमचे जिवीत सफळ करचे खातीर जो आधार आमकां तुझे तावन गरज आसा तो आधार दिवचे खातीर तू हांगासर राखून आसाय वै जेजू तू राखताय न्हय तुजे पासून आमी तुजे थंय येवन तुका जावचें बरेंपण कितेंच ना त्या देखून तू राखताय आमचे पासून आमकां तुजें बरेंपण दिवचे खातीर आमकां तुज्या बऱ्यापणान सदांच सांबाळ व्हरचे खातीर आनी देखून ह्या विश्वासान आमी हांगासर आसा हे सोम्या जेजू क्रिस्ता ह्या उंड्या रुपार आजार आसून आमकां राखून आसून जे कितें आमकां तूं दिवंक आशेताय तें सगळें आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता आनी तुज्या हजारपणाचेर बाबत विश्वास दवरून हे तुजें आराधन आमी करता सरकी सुदेव तू आमकां मेळूंक रावलाय म्हणया सर्गी सो देव तूं आमकां मेळूंक रावलाय देवूण लिपोवन तुवें हुंड्याचें रूप घेतलाय देवूण लिपोवन तुवें हुंड्याचें रूप घेतलाय हुंड्या वायनार येवन तूं आमची खाण जाताय
Gesù Cristo undiaru parli ponascha namo namo sudvondara sakramentantam karaja Namo Namo Gesù Cristo undiaru parli ponascha namo namo sudvondara sakramentantam karaja मोगळा जेजू आमचे रसने विशांत उलोवन सांत पाऊल एफेसकारांक बरयल्ल्या पयल्या अवस्वरान 4 वळींत अशें म्हणटा ताजे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावेन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यांत वै जेजू तुजे थंय आमकां सिरगीच्या बापान विंचल्यांत आमी तुजे बरी जावच्याक तुजे बरी भाग्यवंत जावच्याक तुजे बरी आमी पवित्र जावच्याक आनी देखून ह्या सक्रामेंतान तूं राखोन आसाय आमकां तुज्या भावंडांक शिकोवच्याक कशें भाग्यवंत जायचे गे म्हणून भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार कितें हें लिसांव ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तूं आमकां सदांच शिकयताय वै जेजू ह्या खातीर तूं राखून रावलाय न्हय केवल आमकां हें संवसाराचें बरेंपण मेळा जाय म्हळ्यार तुजी खुशी तितली मात्र न्हय बदलाक आमकां आत्मीक बरेंपणी मेळा जाय म्हळ्यार तुजी आशा हे संवसारांतलें जिवीत मात्र आमी जिये जाय म्हळ्यार आशा तुजी न्हय बदलाक हे संवसाराचें जिवीत जियोवच्या बराबर हे संवसाराचें जिवीत एक दीस संपल्या उपरांत तुजें सवें आमी निरंतर जिये जाय म्हणून तुजी आशा आमकां मोगाळा जेजू तुजे सरशी त्या सिरगीच्या राजा सरशी वरची एक वाट म्हळ्यार ती तुवें जियेल्ली वाट भाग्यवंतपणाची वाट आनी त्या दिकोन ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर तूं आमकां तुवें चलली वाट आमकां नियाळ करूंक तूं आपयताय ते वाटेन चलोवंक आमकां तूं उलो दिताय हे जेजू आज आमी हांगासर आयल्या वय आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या गरजांत तुजो आदार सोदूंक तितल्या खातीर मात्र न्हय जेजू आमी आयल्या तुजे तावन शिकोवंक तुजे तावन भाग्यवंत जावचें कशें म्हळें शिकोवंक आनी तुवें समकल्ले वाटेन आमी समकून तुजो खऱ्यान फाटलाव करूंक आनी तूं जशें खंयसर पावलाय थंयसर आमी पावूं हे जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार तुज्या आराधना वेळार आमकां तूं शिकय भाग्यवंत जिणें जियोंक आनी आमी जेजू तुजे तावने लिसांव घेतल्या आनी आमचें जिवीत ह्या आराधना वेळार तुवें दिल्ली कृपा घेवन ते कृपेक आमचो सहकार दिवन तुवें आशिल्ल्या बरी आमचें जिवीत भाग्यवंतपणी जियोंक आमी सदां करतल्या हे सगळ्या जेजू क्रिस्ता ह्या खातीर आमकां गरज आसची कृपा ह्या आराधना वेळार आमकां दी म्हणून मागून हें तुजें आराधना आमी करता जिणेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या जिणेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या तुजे तावन बुजवून आशेव हांगा रावल्या तुजे तावन बुजवून आशेव हांगा रावल्या ये जेजू
आमकां मेळून तूं ये जेजू ये आमकां मेळून तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवनी तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेवये नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारो पार्ली पोनास्ता नमो नमो सोडवंदारा Sacramentan tamkar raksha Namo Namo Jesu Krista Undiaro parli ponascha Namo Namo Sarvandara Sacramentan tamkar raksha येसुम्या जेजू क्रिस्ता परत सांत पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत पहिल्या वस्वरांत 15 आनी 16 वळींत तुवें जें कितें आमकां आपवणें दिलां त्या विशयान तूं अशें म्हणटाय हें आमचें आपवणें नियाळ करूंक आज ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर तूं आमकां आपवणें दिताय सांत पेद्रू म्हणटा तुमकां आपवणें दिल्लो देव जसो भगवंत तशें तुमी सर तुमचे सालींत भगवंत जाया सर्व तुमचे सालींत भगवंत जाया पवित्र पुस्तके बरोवन आसा हांव भगवंत देखून तुमी भगवंत जायचय हांव तुमचो देव तुमी आराधन करचो तुमकां सांबाळचो तुमकां जिवीत सोलून व्हरचो हांव तुमचो देव भगवंत आनी त्या देखून म्हजे सरशी आयलेल्या तुमी भगवंत जावंक जाय म्हजे सरशी पावलेल्या तुमी भगवंत जावंक जाय म्हणून ह्या सक्रामेंतान आजचो जेजू आमी ताचें आराधन करता आसतना आमकां हर एकल्याक उलो दिता ह्या भगवंत जावचे जिणयेन आमी एकसुरी न्हय मोगाळ भावनांनी बेनिनो बदलाक ह्या आमच्या आराधनाचो फळ जावन ताका लागीं सरलेल्याचो फळ जावन आमकां ताची कृपा तो दिता आमचे भितर तो जी येता आनी आमकां भगवंताचे वाटेन तो आमकां सोलून व्हरता तर हे जेजू तुवें तुमचें आपवणें जियोवच्या खातीर तुजे बरी आमी भगवंत जावचे खातीर हर एक आमची साल भगवंत करचे खातीर आमकां हर एकल्याक तुज्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत कोणशांनी शिंपडलेल्या तुज्या पावंडांक तुजी कृपा ह्या सक्रामेंता मुखार वाळून वचूं दी म्हणून आमी मागता आनी तुजें आराधन करता लागी सरताव सोम्या सागताव तुजी गोडसाण लागी सरताव सोम्या सागताव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावून विसरताव जिडये गोडसाण तुजे संगी रावून विसरताव जिडये गोडसाण आमी तुझ्या पविस्पर्शान साक्षी तुका आमी तुझ्या पविस्पर्शान नमो नमो जेजू क्रिस्ता
उंड्यार पारली पोन आस्था नमो नमो सोडवंटारा सक्रमेंतांतां काराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यार पारली पोन आस्था नमो नमो सोडवंटारा सक्रमेंतांतां काराच्या हालेलुया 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 येशू जेजू ख्रिस्ता 2000 वर्सां आधी या संसारांत मनीस जावन आयलेल्या वेळार जायत्या कष्ट नष्टांनी पिडे शिडेंत वळवळांनी आकांतांनी आसलेल्या तुका लागीं सरलेल्या तुझ्या भावनांक तुवें सवस्काय दिली तुजो आदार तुवें दिलोय आनी तुजो आदार दिवचे तुझे मिसांव अजून या उड्या रुपार आसून तुझे सरशी येतेल्यांक तुजो आदार मागतेल्यांक तो दिवनूच आसाय तुजो आदार दिवन तांच्या कश्टांत तांच्या नश्टांत तांच्या बेजारेंत तांच्या अडचणेंत तांच्या बंदपासांत तो तांकां भायर काडटाय आज तुजो आदार सोदून हांगासर आयलेल्या या तुझ्या भावनांचेर या पवित्र साक्रामेंतांत तावन तुजी कृपेची दिश्ट घाल तुझे कणवळेची दिश्ट घाल आनी तुझे कणवळेन जो आदार मागोवंक ती हांगासर आसा ज्या कश्टांत ज्या नश्टांत भायर सरूंक ती राखून आसात तो आदार दिवन तांकां सर बंदपासांतले सर कश्टांतले सर्व वायटांतले तो तांकां सुटका दी आनी तांचे जिवीत तूं नंदन कर तुझे तांचे जिवीत तूं फळादीक कर तांचे जिवीत तूं शेवटाक पावय येशू जेजू क्रिस्ता या पवित्र साक्रामेंतां मुखांतर नैस दैहिक रितीन तूं आमकां बरेंपण दिवंक आशेताय बदलाक आत्मीक रितींनी आमकां बरेंपण दिवंक तूं आशेताय दैहिक बरेंपण घेवन जर आत्मीक बरेंपण आमकां मेळना जाल्यार आमकां मेळिल्लें तें दैहिक बरेंपण खंयच्याय उपकाराक पडनासलेलें जाता आनी त्या देखून आमकां आत्मीक बरेंपण तूं दी या आत्मीक बरेपणा वरवीं आमी एक दीस या संवसारांत तुजो मोग तुजो अनुभव तुजी सुटका जोडल्या उपरांत ती अनुभव केल्या उपरांत त्या सर्गीच्या राजांत तुका रूप पळोवंक आनी तुज्या सांगाता ससनाक जियोंक आनी थंयसर तुझे दर्शन घेवन रूप तुझे दर्शन घेवन तुका निरंतर आराधन करूंक तुझ्या निरंतर आराधनांत आमचो वेळ आमचे जिवीत ते ससनाक जियोंक तूं आमकां फावो कर ती कृपा वो आदार आमकां सुमेस्तांक दी म्हणून येशू जेजू क्रिस्ता या उड्या रुपार खरेपणी आजार आसलेल्या तुजे लागीं मी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू आराधन तुका सुम्यान जेजू हालेलुया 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 येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे आराधने मगल भवन ने बिनिनो हमें सुमेस्ता उबे रव्या पवित्र स्नान मुखांतर पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां देवान फावो केल्लें आनी त्या पवित्र स्नान मुखांतर
आनी त्या मुखांतर आमकां मेळिल्ल्या बाबडता मुखांतर ताणें आमकां भाग्यवंतपणाक आपोवणें दिलें. हे पवित्र स्नान स्वीकार करचे मुखांत आनी हो बाबड स्वीकार करचे मुखांत भाग्यवंतपणाक देवान आमकां दिल्लें आपोवणें आमी स्वीकार केलें. आनी ह्या वेळारच देवान आमकां वर्ती कृपा दिली. आमच्या सैबाचें पाथाक ताणें धुवन काडलें, आमकां नितळ केली. पूण आमच्या पवित्र स्नाना उपरांती आमच्या अस्कतकायेक लागून, पातकातेच्या आकर्शणाक लागून, देवसराच्या जायत्या हिकमतेक लागून, देवाक आयकोवच्या प्रास हेर ताळ्यांक आमी आयकल्ले वरवीं आमी पाथाक आदारलें. आनी हे वरवीं आमचे तें आसली ती कृपा आमी इल्लीशी म्हळ्यार बरी ती होगडावन घेतली. पूण देव आमकां कृपे विणें जियोवंक सोडिना. ताका कळीत आसा आमचे कृपे विणें आमी कितेंच करूंक शकना म्हणून. ताचे कृपे वरवीं मात्र आमचें जिवीत भाग्यवंतपणी जियोवंक आमी शकता म्हणून ताका कळीत आसा. आनी त्या देखून भाग्यवंत जिणें जियोवची आशा आमच्या काळजांत काण घेवन आमी पाथाक केला म्हळें सत वळखून ह्या पातकांतान उठोवंक तुजे कृपेची गरज आमकां आसा. एक बरें जिवीत तुवें जियोवंक आपयलें जिवीत, तुज्या शिकवणेक सरी जाल्लें जिवीत जियोवंक आमकां कृपा गरज आसा म्हणून वळखून आमी ह्या सोम्या सरशी येता आसतना ताची कृपा आमकां तो दिता. त्या पवित्र आत्म्याक परत आमचे तें तो धाडटा आनी आमची कृपा आमचे तें आसलेली ती जिवाड करता. तर ह्या जेजूतांव आनी सर्गींच्या बापातांव आमकां पवित्र करच्या वाळून आयिल्लो तो पवित्र आत्मो आमचे तें ह्या वखदा वाळय म्हणून, आमच्या जण एकल्या तें वाळय म्हणून अशें आमच्या सगळ्या सालींत आमी भाग्यवंत जावच्याक आमकां फावो कर म्हणून. देवातान पयस पावलेल्या आमकां ह्या पवित्र आत्म्या मुखान ताच्या उजवाडान ताच्या प्रेरणान परत ताचे सरची वड म्हणून मागून ह्या पवित्र आत्म्याचे ससाय, ह्या पवित्र आत्म्याचो आधार ह्या सक्रामेंतांत असलेल्या जेजू लागीं आतां आमी मागून घेवया. गावन गीत आत्म्या देवून ये, पवित्र आत्म्या देवून ये. आत्म्या देवून ये, सर्गींच्या सुखाक पावून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गींच्या सुखाक पावून ये. सुखाक पावून पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गींच्या सुखाक पावून ये. सरशी खंय वाडता खंय उसवार तुजो फांकय, सतशी खंय वाडता खंय उसवाड तुजो फांकय. सरशी खंय वाडता खंय उसवार तुजो फांकय, सतशी खंय वाडता खंय उसवाड तुजो फांकय. पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गींच्या सुखाक पावून ये. दीस साय दिसान वाय दैवीक सक्तींच लय, दीस साय दिसान वाय दैवीक सक्तींच लय. दीस साय दिसान वाय दैवीक सक्तींच लय. दीस साय दिसान वाय दैवीक
सक्तेंच लय पवित्रज्ञ देवोन ये सर्गींच्या सुखात पावोन ये पवित्रज्ञ देवोन ये सर्गींच्या सुखात पावोन ये Mogan berkurpen bersedang sturakun ber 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 Pavitratnya Devon ye सर्गींच्या सुखात पावोन ये पवित्रज्ञ देवोन ये सर्गींच्या सुखात पावोन ये Divulas disuntus pat kamuji bukus Divulas disuntos pat kamuji bagas Divulas disuntus pat kamuji bukus Divulas disuntos pat kamuji bagas Pavitratnya Devon ye सर्गींच्या सुखात पावोन ये पवित्रज्ञ देवोन ये सर्गींच्या सुखात पावोन ये हालेलुया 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 येसु जेजू ख्रिस्ता हे सर्गींच्या बापा तुमचे तान वळोवन येवच्या पवित्र आत्म्या मुखांत मात्र आमकां सर्गीवेची वाट कितें म्हणून कळीत जाता त्या देखून या पवित्र आत्म्यांक तूं धाड केवळ या संसारांत जिवीत आखेर करची आमची जिवीत आखेर जावचें तुझे मांडावळ न्हय बदला तुझी मांडावळ आमी हर एकल्यानी तुझे थंय आसचे खातीर आनी त्या देखून खंडीत जावन या पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मेळटा आमकां तूं दिताय आनी ह्या वखदां आमी मागलेल्या वेळार ती आमकां उदड मापान ती फावो केल्याय म्हणून आमी परतता या तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर ताचे तावन तुवें आमकां दिवच्या प्रेरणा खातीर ताचे तावन तुवें आमकां दिवच्या उजवाडा खातीर ताचे तावन आमकां दिवच्या जिणे लिसावां खातीर दैवीक लिसावां खातीर हे सोम्याचे जेजू क्रिस्ता तुका आमी वंदिता हे सर्गींच्या बापा तुजो आमी उपकार बावडटा अर्घां तुका सोम्या जेजू हगला तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर सिद्धांत तुका सोम्या जेजू वंदिता तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आराधना तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 देवाचें उतर आयकोंक आमी आयतें जावया सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 1 वाक्य 1 तावन 3 देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोबें पवित्र जाल्ल्यांक आनी सर्व सुवात्यांनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे तांच्या आनी आमच्या धन्यांचे नांव उलो मारतेल्या सगळ्या संगाताक
आपणाचो लोक जावंक आपयल्यांत तांकां बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगाळ बाबांनी आनी भयणीनो, सांत पावलोन कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप आमी आयकलें. हें पत्र भोव गरजेचें पत्र आनी त्या देखून आमी पळयता पवित्र सभा आमकां हर एका वर्सा म्हळ्यार देवस्तुतेच्या वर्सा आयताराची देवस्तुती 3 वर्सांनी वांटून गेल्ली आसा म्हळ्यार वाचपां. आनी ह्या 3 वर्सांनी आमकां पवित्र सभा सांत पावलोन बरयलेल्या कोरिंतकारांक बरयलेल्या पत्रांतली थोडी वाचपां आमकां दिता. तुमी आदल्या आयतारा मिसाक गेल्यात जाल्यार खंडे जावन गेल्यात, दुसरें वाचप आयकल्लें आसा जावं पुरो. खंयचें तें दुसरें वाचप? आज हांवें वाचलेंच. आनी आयच्या वाचपांत सुरविलो पार्ट या भाग मात्र आसा. हो भाग आमी आदल्या आयतारा आयकत आसतना या आतां आयकत आसतना आमकां बगोवंक पुरो आनी कितें आसा गे म्हणून. आनी कितें आसा सडावत जावन आमी पळयता आयताराचें सुवार्ते विशयान मात्र आमकां शिकोवन दितात न्ही सडावत जावन. आनी थोड्या पटी सुवार्तेक आनी पयल्या वाचपाक केदाळ कनेक्शन आसा देखून पयल्या वाचपाचो उल्लेख करतात. सडाव जावन सद्या काळाच्या आयतारांनी दुसऱ्या वाचपाक आनी सुवार्तेक या दुसऱ्या वाचपाक आनी पयल्या वाचपाक कनेक्शन आसता गे आसना. तें एक इंडिपेंडंट वाचप. आनी त्या देखून सडावत जावन आमकां त्या दुसऱ्या वाचपा विशयांत विवर मेळचो बारी अप्रूप आमच्या इगर्जांनी. त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो आयच्या दिसा हांव कितें करता म्हळ्यार ह्या पत्राच्या सुरविल्ल्या त्या वाक्यां वयर इल्लोसो नियाळ हांव तुमकां दितां. तुमकां कळीत आसा कोरिंतांतली पवित्र सभा सांत पावलोन आरंभ केल्ली. थंयसर आसले पुरो जेंतील आनी जुदेवी आसले. पूण सांत पावलोक थंयसर गेल्ल्या वेळार जुदेवांत तावन तिरस्कार मेळ्ळो. आनी ताच्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो तुमचें रगत तुमच्या माथ्यार, हांव आतां कोणा सरशीं येता त्या जेंतिलां सरशीं येता आनी तांकां हांव सुवार्ता प्रगट करतां. आनी आमी पळयता कोरिंत एक प्रमुख शहर, तें बंदर शहर, ग्रेस्त शहर, जायतो वैवाट थंयसर जावन आसलो, जायते पयशे लोकां लागीं आसले, जायती ग्रेस्तकाय तांच्या लागीं आसली. आनी आमकां कळीत आसा जायती ग्रेस्तकाय आसता आसतना थंयसर जायतें पाताकी आसलें. इंग्लिशांत आमी म्हणटा इमॉरल लायफ, अनैतीक जिवीत थंयसर तीं जियोवन आसलीं. आनी अनैतिकता इतली आसली की थोड्या पटीन तीं थंयसर आसलेले दादले तांच्या माय लागीं म्हळ्यार बायलेच्या आवय लागीं काजार जाताले. बायलेच्या आवय लागीं काजार थंयसर जावन आसले. आनी सांगाता इन्सेस्ट म्हणटा, इन्सेस्ट इंग्लिशान. इन्सेस्ट म्हळ्यार कितें?
सैर्यामध्येच ह्या कुटुंबांच्या सांद्यामध्येच अनैतीक संबंध दवरचो, अनैतीक संबंध दवरचो असलें थंयसर पळोवंक मेळटलें, असलें पळोवंक मेळटलें. मगळ भावान आनी भयणीनो, त्या कोरिंत घरांचें जिवीत तशें आशिल्लें. आनी त्या देखून एकल्याक आमी म्हळ्यार तूं कोरिंत घरां बरी जी येताय म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो एक कठीण रितीची वायट जिणी जी येता म्हणलो अर्थ. तसलो ते शब्द थंयसर कॉयन केल्लो तसली जिणी ते जियोन आसले. आनी उपरांत आमी पळयता थंयसर इल्लेशे घुस्पोट जाता आनी सांव पावलोक कोरिंत सोडून वचचें पडटा. आनी तो खंयसर वेता की म्हळ्यार एफेजाक वेता. आनी एफेजांत तावन तो थंय कितें करता? एफेजांत तावन ताणें स्थापीत केल्लेल्या त्या कोरिंतांतल्या पवित्र सभेक तो पत्रां बरयता. ते पवित्र सभेंत कितले पुरो समस्या आसले ते समस्या एड्रेस करून उद्देशून तो तांकां शिकोवन दिवच्या खातीर तुमी क्रिस्तांवांनी बाप्तिस्म घेतलेल्यांनी कसलें जिवीत जियेत जाय, तुमकां कसल्या जिविताक आपयलां म्हणलें शिकोवच्या खातीर सांव पाऊल मोगाळ भावान आनी भयणीनो ही पत्रां तांकां निरंतरी बरयता. आनी आयच्या दिसा आमी वाचलेलें त्या आयच्या पत्राची या ताच्या पत्राची सुरवात म्हणून आमी म्हणयेत. हांगासर ह्या पत्रांत आसलेली थोडी वाक्यां आमच्या नियाळाक आमी आयच्या दिसा घेवया. थंयसर तांच्या आपोवण्या विशयांत उलोवन सांव पावल अशें म्हणटा, पळय ताचें वाक्य अशें आसा, आपणाचो लोक जावंक तुमकां आपयलां. पळय ह्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो, तो म्हणटा तसल्या लोकांक ताणें पवित्र स्नान घेतलां आनी सांव पावल म्हणटा तुमकां ह्या देवान ताची जावंक आपयलां. तुमच्या आपोवणेन तें. ताच्या उपरांत तो म्हणटा कॉल टू बी सेंट्स. हांगासर कोंकण्यांत तुर्जुमो करता आसतना आपणाचो लोक म्हणून थंयसर तुर्जुमो केल्लो आसा. पूण तुमी इंग्लिशाक गेल्यात जाल्यार थंयसर कितें शब्द गेल्यात गे म्हळ्यार कॉल टू बी सेंट्स, सांत जावंक आपयलेल्या तुमकां. तो कितें म्हणटा? तसल्या जिवितांत आसलेल्या तुमकां तसल्या जिणे खातीर आपोवंक ना, बदलाक तुमकां हर एकल्याक सांत जावंक आपयलां. पळय ताच्या उतरां परत हांव उल्लेख करतां. सर्व सुवात्यांनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें नांव उलो मारतेल्या सक्टां सांगाता तुमकां सांत जावंक आपयल्यांत. युनिवर्सल कॉल टू होलिनेस. हर एका सुवातेर कोण सक्कड ह्या जेजूचेर विश्वास दवरतात, कोण सक्कड ह्या जेजूचें नांव उलो मारतात. आज आमी हांगासर हर एकल्यांनी ह्या सोम्यांचें आराधन करता आसतना प्रेज द लॉर्ड म्हणलां वैगी न्हय. ह्या सोम्यांचें नांव आमी हर एक पटें उलो करता गिना. आमचे कश्ट आमकां अनवार येता आसतना हे सोम्या जेजू आमकां पाव म्हणून म्हणटा गिना. म्हणटा मू केवल मोगाळ भावन भयणीनो, ताचें तावन बरेंपण आपणोवचे खातीर मात्र वो उलो मारचें न्हय, बदलाक वो हें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्यांक हर एक पुटी हें नांव उलो मारता आसतना आमच्या मुतिकेचें हें नांव उलो मारतेल्या म्हाका केवल देवा तावन बरेंपण विचारच्या खातीर मात्र हें नांव उलो करचें न्हय हांवें, बदलाक हें नांव उलो करतेल्या म्हाका देवान सांत जावंक आपयल्यान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर सांव पावल कोरिंतकारांक बरोवन
पयलें तांच्या आपोवण्या विशांत तो तांकां शिकयता दुसऱ्यांक ताच्याच आपोवण्या विशांत तो अशें म्हणटा सांत पावलोच्या आपोवण्या विशांत तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार सांत पावलो पयलें म्हणटा आपणाक आपोस्तल म्हणटा कितें म्हणटा आपोस्तल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें कोणाक कळीत आसा आपोस्तल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें वॉट इज द मिनींग ऑफ द वर्ड अपोजल ग्रीकांत आपोस्टेल्लो या आपोस्टेल्ले म्हणटात कितें अर्थ कोणाक कळीत आसा कळीत ना गे आपोस्तल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें धाडलेलो काने धाडलेलो वन हू इज सेंट तो म्हणटा हांव जावन आसा आपोस्तल आनी म्हाका देवान खंयसर धाडला कोरिंताक धाडला तुमचे खातीर धाडला तुमच्या सल्वासावा खातीर धाडला तुमकां भगवंत जिणेची वाट दाखोवच्या खातीर म्हाका धाडला पळय मोगळ भवन बीन हांगासर एक एस्पेक्ट एक संगत सांत पावलोच्या जिणेंतली आमच्या गुमानाक येता ते कितें म्हळ्यार कोरिंतांत इतले कश्ट आसल्यार री म्हाका कित्याक हांगासर हांव कित्याक हांगासर पडलां म्हणना तो न्हय गे म्हणटा गे तडपटी आमच्या चलत्या जिवितांत आमी म्हणचे आसा न्हय गे अयो देवा ह्या घरांत कित्या खातीर हांव पडलां गे येवन म्हणून न्हय गे काजार जाल्ल्याने सांगचें आसा कित्या खातीर हांव पडलां गे म्हणून न्हय गे मुगळ भावन बीन पळया तशें चिंतल्या कुडले कितें जाता गे म्हळ्यार आमचें जिवीत आनीक कश्टांचें जाता आमच्या मिसावांचे आमकां विसर पडटा आमचें जिवीत आनीक आमी बर्डन करता वजें करता पूण केदळा हांवें एका कडेन आसचें एका घरांत आसचें एका घरांत हांवें काजार कर म्हाका दिलां जावन पुरो त्या घराक वेचें या एका समाजांत आसचें एका फिरगजेंत आसचें एका वाड्यांत आसचें हांव खंयसरी आसूं थंयसर म्हाका देवान एका विशेश मिसावां खातीर म्हाका धाडलां हांव देवान धाडल्या खातीर हांगासर आसा म्हणलें एक चिंताप आमचें तें आयिल्ल्या कुडल्या म्हाका भवन बिनिनो पळया आमचें काम आमचे कश्ट आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची जबाबदारी तें एक मिसांव जावन बदलाता पळया मिसांव जावन बदलाता आनी त्या देखून ती संगत आमी सांत पावलो तावन शिकची अधिक गरज आसा त्या देखून अचानक न्ही देवाच्या योजनांत म्हाका भावना मेळना कितें अचानक म्हूण घडना अचानक there is no so called by chance accidentally म्हणून देवाच्या योजनांत ना जर तूं पातयेताय गे जर तूं विश्वासताय गे तुज्या जिवितांत accidentally कांय जायना if something happens in your life that happens for a purpose तुज्या जिवितांत कितेंय जाता जाल्यार तुज्या जिवितांत कितेंय घडटा जाल्यार तुज्या जिवितांत कोणीय मनीस येता जाल्यार तुज्या जिवितांत कितेंय कश्ट जाल्यार येतात जाल्यार नश्ट जाल्यार येतात जाल्यार एका उद्देशा खातीर फॉर ए पर्पस तो बाबर्थ आमचें तें आसता आसतना मोगळ भावना मेन तो विश्वास आसता आसतना सगळें आमी देखचें आमी कितें सन्निवेश आसा कितें स्थिती आसा ती देखचीच रीतच बदलता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून म्हाका भावन बेनिनो हें भोव गरजेचें आतां परत आमी आमच्याच आपोवण्यांक येवया कोरिंत घरांक जें कितें आपोवणें आसा तें हांगासर सांत पावलो तांकां कितें सांगता गे म्हळ्यार एक शब्द सांत पावलोक भोव इम्पॉर्टंट तो म्हणटा क्रिस्ता सोवें म्हणून
क्रिस्ता सव्वें. क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें? क्रिस्तांव म्हळ्यार सांग पावलो प्रकार इतलेंच क्रिस्ता सव्वें आसचें. आमी क्रिस्ताची, क्रिस्ता सव्वें. वी आर इन क्रायस्ट. त्या देखून सांग पावल आमकां म्हणटा आमच्या बाप्तिस्मा वेळार आनी बाप्तिस्मा वेळार आमी बाबार्थ स्विकार केला देखून आमी क्रिस्ताची जाल्या. क्रिस्तांव म्हळ्यार तें आमी क्रिस्ताचे जाल्या. क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे आमी जाल्या. सांदे आमी जाल्या. वी आर पार्ट ऑफ हिम. वी आर पार्ट ऑफ हिम. आमी आमची न्हय. पळया, वी डोंट बिलॉंग टू आवरसेल्व्स. समजलें गे? आमी आमची न्हय, बट वी बिलॉंग टू क्रायस्ट. आनी त्या देखून सांग पावल आमकां सांगता आमी कशें ह्या संवसारांत जिये जाय गे म्हळ्यार क्रिस्त क्रिस्त जावन आमी जियोवचें. क्रिस्त जावन आमी जियोवचें. क्रिस्ता परी आमी जियोवचें. कित्याक म्हळ्यार वी बिलॉंग टू हिम. वी आर हिज पार्ट. त्या देखून हांगासर म्हाका भावान आनी भयणीनो सांग पावलो आमी कशें जिये जाय गे म्हणून तो आमकां सांगता. क्रिस्ताचे शिस जावन जियोवचें कशें जिये जाय म्हणलें आमी क्रिस्ता ते आसा म्हळ्यांत आटापून आसा. म्हळ्यांत आटापून आसा. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो हें जावन आसा आमचें आपोवणें. त्या देखून तूं क्रिस्ताचो सांदो देखून तुजी कूड तुवें अनिश्कळपणाच्या कृत्यांनी बुडोवंक नजो. तूं क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो देखून तुवें खंयच्याय वायटांक वचोंक नजो. खंयच्याय वायटांत तुवें उरोवंक नजो. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो पळया आमकां क्रिस्तान ताचें घेतल्यान देखून ताच्या सारकें जिवीत आमी जियोवचें. क्रिस्त जावन हांगासर आमी जियोवचें. हांगासर परत हेंच हांव तुमकां सांगता. सांग पावल हांगासर ह्या अर्थार तो सांगता जर तूं एकलो बाप्तिस्म घेतलो क्रिस्तांव तर तूं तुका सरवल्लोय न्हय, बदलाक तूं क्रिस्ताक सरवल्लो. तुका क्रिस्तान मोलाक विकतें घेतलां आनी त्या देखून तूं ताच्या मिस्तीक कुडीचो सांदो. तुवें ह्या संवसारांत तूं जावन आसा ह्या संवसारांत आसची क्रिस्ताची सुकूड. तूं जावन आसाय कोण? क्रिस्ताची कूड. आनी त्या देखून ताच्या कुडी सारकें तुवें ह्या संवसारांत जियोवंक जाय. तुवें ह्या संवसारांत जियोवंक जाय. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो हें जावन आसा आपोवणें आमकां दिल्लें तें. आनी एक संगत हांगासर आमच्या कुमानाक येवची तें कितें म्हळ्यार सांग पावलो आमकां कोण बाप्तिस्म घेतला पळय तांकां क्रिस्तांव म्हणून आपोवंक सापयना. क्रिस्तांव म्हणलो शब्द तो ताच्या पत्रांनी उपयुक्त करिना. आतां आमी क्रिस्तांव म्हणटा न्ही. तूं कोण म्हणटा आसतना आमी क्रिस्तांव म्हणटा. पूण सांग पावलो क्रिस्तांव म्हणलो शब्द उपयोग करिना. बदलाक तो खंयचो शब्द उपयोग करता? क्रिस्तांवांक खंयचो शब्द उपयोग करता? सेंट्स म्हणलो शब्द या भाग्यवंत म्हणलो शब्द कॉल्ड टू बी सेंट्स. सांत म्हणलो शब्द तो उपयोग करता. त्या देखून सगळ्यांक म्हाका भावान आनी भयणीनो सांत जावंक आपयलां. हर एकल्यांक सांत जावंक आपयलां म्हणून तो म्हणटा. आनी थोड्या फावटी आमी कितें करता म्हळ्यार भावार्थी म्हणटा आमी न्ही गे. भावार्थी म्हणटा, फेथफूल म्हणटा. भावार्थ्यांचे प्रार्थना प्रेयर्स ऑफ द फेथफूल आमकां फेथफूल म्हणटा. कित्याक आमी सोम्यांचेर विश्वास दवरलेल्याक आमी फेथफूल म्हणटा, भावार्थी म्हणटा.
पूण पळया मगळ भवनान बेनिनो सांत पावलो ताच्या पत्रांत केवल 3 या 4 पावटी मात्र तो बावटते म्हणून आपयता. क्रिस्तांव म्हणून बावटत्यांक केदाळायताना आपयलेले ना, बावटते म्हणून 1, 2, 3 पावटी मात्र आपयता. पूण 30 पावटी ताच्या पत्रांत, प्रत्येक जावन कोरिंतकारांक बरयल्या त्या पत्रांत सांत पावलो बावटत्यांक क्रिस्तांवांक 30 पावटी सांत म्हणून आपयता. आनी ह्या मुखांतर तो आमकां कितें शिकयता, आमकां कित्या खातीर आपयला म्हणलें तो आमकां स्पश्ट करता. हांगासर एक ल्हानशें एक काणी या घडीत सांगून आयचो हो नियाळ हांव वाक्यार करता. एक दीस एका पाद्रापान थंयसर दुतोर्णेच्या क्लासींत आसलेल्या भुरग्यां लागीं विचारलें, कोणाक सर्गाक वचोंक जाय, कोणाक सर्गाक वचोंक जाय. आनी ताणें कितें केलें म्हळ्यार हर एकल्यानी सक्टान हात वयर घालो. आतां आमी जाल्यार सक्टां हात वयर घालता न्ही गे, सक्टां हात वयर घालता. ताच्या उपरांत ताणें ओके हात सकयल घाला, व्हेरी गूड, तुमकां सक्टांक सर्गाक वचोंक जाय. ताच्या उपरांत दुसरें सवाल कितें गे म्हळ्यार तुमकां कोणाक सकड सांत जावंक जाय. तें सवाल आयकल्ल्यानच फाटीमुखार पळय लागले आनी 1, 2 या 3 जाणांनी हात वयर घालो. मुखार भवन आनी बेनिनो आमकां सक्टांक सर्गाक वचोंक जाय, पूण सांत जावंक आमकां नाका, सांत जावंक आमकां नाका. पूण एक मतींत दवरा, सर्गार आसले सक्कड कोण? सर्गार आसले सक्कड कोण? सांत. सर्गार आसचे सक्कड सांत. आनी त्या देखून सर्गाक वचचे जाल्यार आमी सक्टान सांत जायचेच. सांतीपण आमी आपणाय जायच. जायते फावटी आमी चिंताव कितें म्हळ्यार सांत आंतोन जे कितें सांताचें मान कोणाक आल्तारीचो मान फावो जाला तें मात्र सांत म्हणून, तें तांकां मात्र दिल्लें आपोवणें म्हणून, थोड्यांक दिल्लें आपोवणें म्हणून ना. वातिकान दुसरी महासभा परत आमकां रिमायंड करता तें कितें म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांक लायकांक सयत हर एकल्यांक सांत जावंक आपयलां. कित्याक म्हळ्यार ही जावन आसा मात्र एक वाट आमकां सर्गाक व्हरची. त्या देखून मगळ भवन बीन केवल थोड्यांक मात्र भगवंतपणाक आपयलें न्हय, बदलाक हें आपोवणें देवानच आमकां दिल्लें आसा. ताणें आमकां सांगलेलें आसा कसो तुमचो देव भगवंत गे तशें तुमी हर एकल्यांनी जावंक जाय भगवंत. तुमी हर एकल्यांनी जावंक जाय भगवंत. त्या देखून मकळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या चलत्या जिवितांत आमकांय हर एकल्याक पवित्र स्नान घेतलेल्यांक आनी ताचेर बाबार्थ दवरलेल्यांक आमकां सांत जावंक आपयलां. आनी सांत जावची एकच एक वाट सर्गेच्या राजांत आमी रिगची आनी त्या जेजू सवें सदांच जियोवची. त्या खातीर आमच्या चलत्या जिवितांत आमचें जिवीत सोम्या सारकें जावन जियोवंक आमी प्रयत्न करया. आमचें आपोवणें सदांच आमी मतींत दवरया आनी हे दिशेन आमचें प्रयत्न आमी फुडें व्हरया. देवाची कृपा, देवाचो आदार आमकां सदांच सांगात देव. आमेन. हे घडी पर आमी मौन रावया. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या सक्रमेंतांत खरेपणी आजार आसा. 2 रितीचें बरेंपण आमकां दिवच्या खातीर, एक दैहीक या लौकीक बरेंपण आनी एक आत्मीक बरेंपण. आमकां दैहीक बरेंपणी दिता. जेजून दैहीक रितीन गूण जावच्या खातीर ताचे सरशें आयिल्ल्या कोणायकी फाटीं धाडलेलें ना. भक्तपासांत आसोन ताचे सरशें सुटका आशेवन आयिल्ल्यांक
त्याच बंद पासान ताणें दवरलेलें ना. कुडीशी भलायकी ताणें दिली, दैहीक बरेंपण ताणें फावो केलें. तर मोगाळ भावान भयणीनो, एक घडीभर आमच्या मतीक जें कितें दैहीक बरेंपण विसान ह्या पुंतळाक आमी आयल्या, तें आमच्या सोम्या जेजू लागीं आमी विसारया. आमचे गरजो ताचे लागीं आमी ताचे समोर आमी दवरया. आमचे भलायके खातीर, आमच्या कुटुंबांतले समस्या पयसवच्या खातीर, कुटुंबांच्या सन्यांक बरें काम मेळचे खातीर, भुरग्यांचें शिकप तांचो फुडार बरो जावचे खातीर, विविध रितीच्या अडचणेंत समस्यांत आसलेल्यांक सुटका मेळचे खातीर, भुरग्यांची पिडा आनी प्रत्येक जाण ऑटिझम पिडा गूण जावचे खातीर, काजारी जोड्यां मदें कितेंय समस्या आसा जाल्यार ते इत्यात जावचे खातीर, परिहार जावचे खातीर, काजारी जोड्यांनी एकवटांत माया मोगान आसचे खातीर, भुरग्यांक आवय बापायक मान मेळचे खातीर, असल्या जायत्या गरजां खातीर आमी मागया. संगता मोगाळ भावान भयणीनो, आमी मागया आमच्या आत्मेक बरेपणा खातीर, सोम्यांतान कृपा मागया. बाबरतान कितें सचकत आमी जायनाशें, आमच्या वायटाक लागून आमची कृपा आमकां सोम्यांतान दिल्ली ती कृपा पवित्र आत्म्या मुखांत मेळ्ळी आमकां कृपा आमी होगडायनाशें मागया. दिसपट्टें देवाच्या उतरासून नियाळ करूंक आमचें आमी खंयच्या रितीन जियेचें म्हणलें सोम्यांतान शिकोवंक आमकां गरजेची कृपा आमी मागया. जाता तितलें आमच्या देवा बरी पवित्रपणी भाग्यवंतपणी जियोवच्या देवाची कृपा आमी मागया. एकल्यान आमी शांत जावन जियोवच्याक आनी सर्गींचे रास आमी जगच्याक आमकां गरजेची कृपा, गरजेचो आदार, गरजेचें प्रेरण, गरजेचें धैर्य आमकां दी म्हणून आमी मागया. ताच्या पेसावा मुखांत, ताच्या आशिर्वादा मुखांत आमी मागलेलें सगळें आमकां फावो जावचे बरी देव पळयता. हर एका दिसा आमी मागलेलें आमकां तो मेळचे बरी, आमकां लागीं लागीं येवचे बरी तो पळयता. असल्यास विश्वासान, असल्यास परवशान आमकां आमच्या कुटुंबांच्यांक आमी मोग करतल्यांक कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां आनी चड करून हर एका पवित्र स्नान घेतलेल्यांक बावडट्यांक ही कृपा हो आदार दी म्हणून मागून, ताचे बेसावा मागून आमी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सर्वमेच्या अस्कद्वेश्व्या भावाताचे भर दिव्या जशे बाबा तशे पुता उल्हासानी स्तुती पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नाव पडता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कश्टां सोगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुवें आमच्या पापांक माफी दिली, आमच्या पापांक माफी दिली. तुवें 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 आम
तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना